आमकां हांगा कपेल तोय आयलो जेन्ना आमी आमचो रस्तो आनी कपेल करताली सगळ्या शेजाऱ्यां कडेन उलोवन शेजाऱ्याच्या उलोवन आमकां ही हेल्प्ड अस इन डुईंग दीस वर्क आनी चडशे आमच्या सगळ्या ह्या वाठारांतल्या शेजाऱ्यांक देव बरें करूं म्हणटा दोज हू हॅव गिवन अ पार्ट ऑफ देयर प्रॉपर्टी इन वायडनिंग द रोड. प्रॉपर्टी कोण दिना कोण दिता सांग म्हाका. पूण ह्या सगळ्या शेजाऱ्यांनी हांगा आपले जागे दिले आनी आमी तांकां कांय जाणांक कंपाऊंड वॉल बांदून दिले अर्द्यांनी आपले बांदले. सगळ्या शेजाऱ्यांक हांगा देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या कपेलांक आमचो कॉन्ट्रॅक्टर बाब कादर बादशाह कादर थोडा इधर हो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर. हेणे आमचे हे दिनेश मातशें हँड ओवर कर. ही इज अ कॉन्ट्रॅक्टर इन बिल्डिंग अ चॅपल. वयर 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 आमचो सगळे कॉन्ट्रॅक्टरांची नांवां घेता. आमचो पेंटर दशरथ, आमचो कार्पेंटर सलामुद्दीन, आमचो टायल फिटर बाब आनंद, टायल फिटर आनी एवरीवन हू हॅज हेल्प टू मेक दीस चॅपल रेडी. चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या एईक आनी जेईक ऑफ रोड्स डिपार्टमेंट. तेणी दीस रात हांगा कितले पावटी ताका आपयले 2,27,74,762 रुपीज फ्रॉम सेंट मायकल चर्च अप टू द पेट्रोल पंप. दीस इज अ रोड ह्या सुवातेर तुमकां खबर आसतली व्हडले व्हडले पॉटहोल्स पडटाले. सो आमी पेवर घालून घेतले. मिरांडा हा आमचो हांगा आमचो कॉन्ट्रॅक्टर मिरांडाक देव बरें करूं म्हणटा. एंड दीस रोड हॅज बोथ द साइड्स गटर विथ स्लॅब. आनी आमकां हे सगळे करपाक भितोरीन आमचो अंजुनाचोच ही नोज द डिफिकल्टी आनी संदीप इज ऑलवेज दे फॉर अस. आनी आमच्या मदीं आमचो मनोज आहा जेई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट एंड रामा एई. तेणी तेन्ना ममता आसले आमचे. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आयज दोगांयच्या एकवटान हे काम एकदम बरें जालें आनी म्हाका सांगलें म्हणून एकदम उलोय म्हणून मातशें तें काबत्ता. हे कपेल आमचें इनॉग्रेट जालें एकदम बरें जालें. ते भाशेन रस्त्याचें आमी इनॉग्रेट करता. सगळे आमचे एई आनी जेई तशेंच आमचे पंचायत मेंबर्स प्रेझेंट एंड एक्स आनी सगळे आमचे शिवारीतले हांगा जमले आहा तितले. आनी जे कोणेन आयज आमकां हांगासर गायनाक घेतल्यान आमकां फादर येयलो ताका सगळ्यांक एकाच उतरान देव बरें करूं.